मारियान काल एक इन्सिडेंट जालो आनी एडवोकेट सदानंद वेंगणकराक तो करप्शन अबॉलिशन पार्टीचो प्रेसिडेंट आसलो आनी तेणें कितें तरी इशू रेज केले रिगार्डींग EVM आनी तूं म्हाका दिसता तेजे बरोबर 2 दीस तेजे बरोबर ते EVMाक लागून ती भासाभास करपाक आसलो आनी तुवें ऑब्जेक्शन तेजेर रेज केलेलें तर आतां तेका फाल्यां काल एरेस्ट केलो कित्याक तो थिंगा आपले जो इशू मांडटालो म्हणे EVMाक लागून तर आतां पळय इंडियेक हें सारकें इलेक्शन व्हडलें इलेक्शन लोकसभेचें इलेक्शन तर एका आदवोगादाच्या मनान तो दुबाव आहा जाल्यार ते दुबाव पयस करचे सुवातेर एरेस्ट करप तुमी कशें कितें पळयता हे इलेक्शनाक लोकांचो हें आसतलो कितें म्हणटा पळय तो विश्वास आसतलो EVMाचेर हय मानेल बाब तुका योग सांगूंक वता हांव योग म्हाका दूख लागता काल एडवोकेट सदानंद वेंगणकराक तेणी पयलो डिटेन केलो आनी मागीर एरेस्ट केलो म्हणून एरेस्ट करपाक कारण म्हणजे वो डिटेन करपाक कारण म्हणजे ज्यो जेन्युइन इश्यूज आहा आनी योग पळय खूंय वायट घडलां आनी कितें समोर हाडलें तेणें आनी दाखयलें हें बाबा ना घडोवंक जायना हें म्हणून आनी एज पर द बूक वचोनात म्हणून आनी ते आवाज केलो तेणें दाखयलें आनी थिंगा जायतो कोण येयले की हें केल्यार हें जायना आनी हेचेर जायतो आमकां दुबाव लागता जायतो दुबाव आहा म्हणून तेणें नीट करून दाखयलें तें त्या कारणाक लागून टायम तेजो वेस्ट जाता हें जाता टायम वेस्ट जाता तो बरो आहा पूण आमकां सारकें जावंक जाय इलेक्शन हें मिशीन EVM सारकें आसूंक जाय सगळें सारकें जावंक जाय मोदें मोदें शॉर्टकट मारून आनी जे नाका आसलेली वस्तू घडोवन एक फेर इलेक्शन जायना म्हणून तेन्ना तो इशू करतो ताका तेणी डिटेन केलो तर आतां जेन्ना जे तेणें ते इशू मांडले रिगार्डींग EVM आनी जी क्लॅरिटी ताका मेवना जाली ताका लागून ते आजून पासून ते इशू आहा पर आमच्यान म्हणोंक जायना कितें EVM सारकें फूल प्रूफ म्हणोंक जाता आमच्यान कित्याक तुमी पळयलां तें तुमी हय जे म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हांवें ऑब्जेक्शन रेज केलां तें आरोन लिगून तिका पळयलें आनी तेणें इंटरव्यून जालो आनी तेणें सांगलें हें ना म्हणून सारकें आनी त्या बेजाचेर तो इश्यू घेवन गेले एज पर द इलेक्शन गायडन्स एज पर द बूक मॅन्युअल एज पर द मॅन्युअल आनी एज पर द टेक्निकल बूक आनी हें आहा पळय तेजेर इलेक्शन गायडन्साच्या प्रमाणे तेंचें खूंय कितें चुकलां तेजें हें जावंक जाय तें जावंक जाय सारकें हें जायना म्हणून तेणें दाखयलें न्हू आनी थिंगा ताका सपोर्ट दिवपाचे दुसऱ्या पार्टयेचे नासले थिंगा कोण कित्याक हें मेन पार्टयांनी आसूंक जाय थिंगा रिप्रेझेंटेटीव हिंगा सुटया कितेंय तरी जाता तें तेणी पळोवपाक जाय आनी हेचेरूय इलेक्शन कमिशनानूय नदर दवरूंक जाय कित्याक लागून जी पळय नाका जावंक नाका ती वस्तू त्या टायमाचेर जाता थिंगा सो हितून आमचे हे इलेक्टेड हे बदल्यात इलेक्शनान कॅन्डिडेट ते आपणाचें कॅनविसींग करूंक भोंवतात पूण मेन इश्यू आहा पळय थिंगा उबे रावंक नात हो डेंजरस हें आहा पळय तो इश्यू आहा पळय तो तेणी पयलो सॉल्व करूंक जाय आपूण जाण घेवंक जाय पळोवंक जाय कितें जाता पळय तें बेश्टेच तिकलो केलो म्हणून जायना हो मेन बेस ग्रास रूट खूंय स्टार्ट जाता आनी तो EVMान वयता थिंगाच सुट्यान तेणी पळोवंक जाय कित्याक तितून आमी पळयलां आनी आमी ऑब्जेक्शन हाडलां आमी आवाज रेज केलो एज पर द मॅन्युअल वचना एज पर द इलेक्शन गायडन्साचें वचना म्हणून हो इश्यू ताका लागून तेणें तोंड उक्तें केलो म्हणून लर्नड एडवोकेटाक हो आमी तो सामान्य लोक न्हू ह्यो एडवोकेट तो जाणा सगलें लॉय जाणा आनी कितें जाय तें बूक वाचून तेणें सांगलें बाबा ह्या प्रमाणे तुमी फॉलो करनात म्हणून ताका लागून ताका भितर बसलो तर तुका दिसना की आतां गरज आहा आमकां पोत्तून बॅलट हेजेर वचपाचें बॅलट वोटींग जें हांवें पळयलां त्या हिसपान आनी इतलो बोबाव जाल्लो EVM हटाव देश बचाव हितून हो योग धाकटुलो कुडको आहा चवथो कुडको आहा न्हू तेजेर नदर मारूंक जाय तेजेर कोणें भासाभास करूंक ना ती भासाभास हांवें आतां टॅक्निकल तुका सांगूंक नको पूण जें हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हांवें ऑब्जेक्शन हाडलें आनी तेणी तें रेक्टिफाय केलें पूण तितून हांव सॅटिस्फाय जावंक ना तर बॅलट पेपर हाडल्यार बरें कित्याक हें म्हणटा तें सोंपें इलेक्शन कमिशनींग करपाक हें EVMाचें सोंपें तितलें सोंपें न्हू हें सोंपें लोकांक दाखयतात बटन प्रेस करता तिगाच तो सोंपो बटन प्रेस करपाक पूण फाटल्यान पळय तकलीन तेजी कितें बोत्ता कंप्युटर आसलें तकलेन कितें बोत्ता तें योग डेंजर तर लास्टाक तुका दिसता की आमी बॅलट हेका वोटिंगाक वचपाचें बॅलट वोटिंगाक 100 वांट्यांनी बरें